उडना त्यांच्या वांगडा हांवें हेज्या पयलीं सांगलां की आतांच हांव जाला हांव पयलीं विशय समजून घेता कितें तो आमच्या CM आनी हाजे कडेन उलयता आनी मागीर हांव वतलें थंय. बट हो आतां विशय केन्नाच्यान चालू आहा म्हणल्यार तुमच्या नदरेक काय खबर ना म्हाका खबर आशिल्लें पण हांवें डीप स्टडी करूं नाशिल्लो ताजो असो. सो आतांय तुमकां खबर ना कित्याक आतां प्रोटेस्टाक बसले ना हांकां 2 स्ट्रायकाक दीस बसले म्हाका जोर येवन हांव हॉस्पिटलान आशिल्लें. आयजूच आयलां सो ताज्या नंतर आतां हांव एक्चुली आयज म्हजो संदेश आसा ताज्या बरोबर आमी वचपाचें ठरयल्लें. म्हाका खबर ना आतां कितें जालां कारण तोय नाशिल्लो संदेश. सो आतां तुमी वचून मेळटले तांकां जे प्रोटेस्ट करता गांवकारांक. पळयता तुम्ही लॉकडाऊन आसतले काय सरकारान आसतले? हांव ज्या जाग्यार मेजॉरिटी लोक आसा थंय आसतलें. पूण मेजॉरिटी आतां लोक थंयसर प्रोटेस्ट करतात. मेजॉरिटी ना न्ही थंय सगळे थोडे एक ग्रूप ऑफ पीपल आसा थंय. सो हांव ते तांकांय वचून मेळटलें हांव ना म्हणना तांकांय वचून मेळटलें. सो तूं युनिटी मॉलाक तुमचो हयकार आहा काय न्हयकार आसा? दॅट इज अ गव्हर्मेंट डिसिजन न्ही म्हजें डिसिजन न्ही तें. तुमचें मत कितें काय तुमी आतां निवडून येयला थंयसर. नो कमेंट सद्या. तुमी निवडून येयला न्ही तांकां. हय हय पण आय विल हॅव टू टॉक टू माय अथॉरिटीज ऑल्सो दोनूय वाटांनी म्हाका पळोवचें पडटलें. सो तुमी CMा कडेन तांकां व्हरतले घेवन? व्हरतलें न्ही हांव CMा कडेन पयलीं डिस्कस करतलें कितें. ओके थँक्यू.